Isaiah chapter 64. जशें बारीक जळोवाक उजो रोखडोच पेट्टा, जशें उदक उज्याचेर शिजोन येता, तशेंच तें जातें. तुजे शत्रू तुज्या नांवाचो प्रताप देखते, तुज्या दर्शना राष्ट्रांचेर येतो कांपेरो. तूं मात देंवून आयलोय जाल्यार चिंतपां भायलीं आनी कोणेंच आयकूंक नासलोलीं अजापां विस्मितां कोत्ताय म्हूण पळोवन तुज्या दर्शनान पर्वत कांपोन वेते. तुजेर विस्वास दवरतात तांचे खातीर तूं कोत्ताय तशें खंयच्याच दुसऱ्या देवान केल्लें कोणेंच आयकूंक ना, कोणाच्याच कानार तें पडूंक ना, कोणेंच तें दोळ्यांनी पळोवंक ना. जीं कोण प्रमाणीकपणान जिवन संतोसतात आनी तुजो उगडास करून तुज्यो वाटो सांबाळटात तांकां तूं भेट दिवंक येताय. ओय, आमी पातक केल्लें आनी तूं रागार जालोय, पूण आतां तुज्योच वाटो आमी सदां सांबाळटले आनी आमकां तारण मेळटलें. मेल्लीं भश्टवलीं मनशां आमी समेच जाल्या, आमच्यो प्रमाणीक कोण्ण्यो भानशिऱ्यां सारक्यो, सगलीं आमी पानां वरी सुकून पडटा आनी आमच्या खोट्या कर्तुबांक लागून वाऱ्यान आमी उबून वेता. तुका उलो मारतलो कोणूच दिसना, कोणूच उठून तुका शरणा वचना. कित्याक म्हणल्यार तुवें आमकां पाट केल्याय आनी आमच्याच खोटेपणाचे आदीन तुवें आमकां सोडून दिल्याय. तरी पूण सर्वेस्परा, तूं आमचो बाप, आमी माती आनी तूं आमचो कुंबार, सगलीं आमी तुज्याच हातांचें काम. इतलो चड आमचेर चालोवं नाका सर्वेस्परा, सदां सदांच आमचो गुन्यांव मनांत धरून रावूं नाका. पळय समेस्त आमी तुजीच परजा, पूण आतां तुज्या पवित्र नगरांनी लोक रावच ना. सियोन जालां ओरणें, जेरुजालेम ओसाड पडलेलो जागो. हें पळय, आमचें पवित्र आनी देव तेजवंत देव मंदीर, थंय आमचे पुर्वज तुजी स्तुती करीत आसले. आतां ताचो जाला गोबोर, जाचेर आसलें सगलें आमचें दादोसपण, ताचें जालां निसणटण. सर्वेस्परा, हें सगलें पळोवन तुजें काळीज मात्तूय मोवाळना काय? ओगोच रावन आमच्यान आनीक सोंसूं नजो पुरयान दलदीरपणांत आमकां कश्टायत रावतलोय गा? देवाचें उतर हें.